ज्यावण हे कोंकणी सिनेमा पळोवचे खातीर मॅक्सस सिनेमा बोरिवली मुंबई हांगा विथ फॅमिली अँड फ्रेंड्स आयली ती भारी लायक सिनेमा आनी प्रति एक आमची गेल्यान ह्या सिनेमा पळोवन आमकां सपोर्ट करता तशींच ह्या सिनेमाचे डिरेक्टर आनी प्रोड्युसर जावन आशिल्ले करोपाडी अक्षय नायक हांकां हांव रिक्वेस्ट करता ह्या सिनेमा विशीं आमकां सांगता म्हणून करोपाडी अक्षय नायक. नमस्कार. फर्स्ट ऑफ ऑल हांगा आयिल्ले मस्त एक साधारण आमकां 200+ जन आयल्याची सो हांकां मस्त थँक्स म्हणटा. इत्याक म्हळ्यार इतली जन 200 जन एक प्रोग्राम आयोवचे म्हळ्यार येता आनी तितली जनाक वोट्ट करचे म्हळ्यार एक व्हड विशय येता. तशी मस्त हांगाच्या पुरा लोकांना हांगा बोरिवलीत आमकां मस्त जनांक सपोर्ट मेळ्ळा. त्या सपोर्टा निमित्त कितली जनाक हांगा येवचे तशें जाल्ले आनी आमकां मेनली जावन जयेश अण्णा. सो जयेश अण्णान आमकां मस्त बोरिवली कराची आमी सपोर्ट आसा आमगे टीम सपोर्ट आसा तुमकां म्हणलेलें आसा त्या निमित्ती हांगा मस्त जन तांगेले वॉलंटियर्स आमगे गुरमामय तांगेले ग्रुपारी आनी मस्त जन अण्णाय मस्त आमकां हें केला आनी प्रमोट केला तशें जावन आमकां जन मस्त आयलीची. सो येवन रेस्पॉन्स लायक आशिल्ले त्या देखून हांव सांगता आनीक शो जावचे तसो एक चान्सीस आसा. तुमगे पुरा सपोर्ट आसल्यार अनेक शो आमी ओगी घालताची म्हणून हांव सांगता. थँक्यू.